नोव्हेंबराची 30 तारीख भगवन आंद्रे दोमदूत दोबाचीक बरोवप. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान अध्याय 4 वळी 18 ते 22. गालियाच्या दोर्या देगेर चलतना जेजून दोगा भावांक एकलो पेद्रू म्हणटात तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे दोरयांत जाळां मारताले ते देखले. ते खारवी आसले. ताणें म्हटलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरतात तसले खारवी तुमी जायशे हांव करतलो. रोखडेच जाळां सोडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव जाकोब जेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुवाव फुड्यार जेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रापणी शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच रापणी आनी बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणली तुका क्रिस्ता.